Sentosa ullasa Yeya kumi Yeya Reya Shera Poleya Zalmolya Baduvyaja Raya Yeya Namaskar Karya Yeya Namaskar Karya Yeya Namaskar Karya Daniya देव बरो दिसती तुमकां समेस्त म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरग्यानो सांजुदाच्या भक्तिकानो कोरोना पिढी निमती इगर्जे उसो मिसाचें बलिदान भेटोवंक साध्य जायना तसल्या सर भावार्थ्यां खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटोवचें जावन आसा हे संदर्भात तुमचे खातीर विशेष करून मागता प्रति रितीन परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर विविध पिडेशिडेन वळख जाल्ल्या खातीर कश्टाकांतांत आसल्या सर्व भावार्थ्या भाव भयणी खातीर विशेष करून हे मिसाचें बलिदान भेटयतना अर्गांसान मिस भेटयता फाबी आनी जेसी मेंडोन्सा दोगा खातर तांचे इरेदे बसून विशेष करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमच्या समेस्तां खातीर विशेष करून मागया एका मनाची काळजाची जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आतां आमी फुडें सरया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमच्याय सोबे आसो क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो तशेंच भुरग्यानो आज पवित्र सभा जेजूच्या आपरगटण्याचें फेस्त आचरण करता जेजूची आपरगटणी जावन आसा मनशा कुळाक देवान आपल्या पुताक उगडापें करचें एक वर्तें सत जेजू एक राय जेजू एक प्रवादी जेजू एक याजक म्हणा आज सगळ्या जनांगांक सर्वेस्पर देव त्या घराया मुखांतर परगट करता आज आमी त्या घरायांचे फेस्त आचरण करता ते एक राय जेजूक भांगर दूंब आनी रक्ता बोळकाणीक दिवन ताका मान करतात आनी एक तूं एक राय तूं एक प्रवादी तूं याजक म्हणून स्विकार करतात वय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो जेजूच्या त्या मिसावांत आमी वांटेली जावच्याक आज देव आमकां आपणे दिताना खरेपणी जेजूच्या प्रवादपणाच्या मिसावांत रायपणाचे मिसावांत आनी याजकपणाचे मिसावांत वांटेली जावंक सुमी आमकां आदार करपा दिवन दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया एक घडी बरदोळे तांपया ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान फोव ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया इतर काळ समानान हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया मुगळो जेजू तूं जावन आसा राय ह्या रायाचे पाटलावदार आमी आमच्या खोट्या जिणये मारिफात जायते पोटी तुज्या रायपणाक आमी अकमान केल्लो आसा ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा पश्चात तपोवन बक्षाणें मोगोवन म्हणटा सोम्या सोम्या दया दाखय आमचेर दया दाखय सोम्या दया दाखय आमचेर दया मोगळ सोम्या तूं एक प्रवादी सता खातीर निती खातीर तूं झुजलोय पूण आमी असताचे जावन सता खातीर निती खातीर झुजनासतना आमच्या स्वार्थ खातीर झुजोन आमी तुज्या प्रवादपणाक कळंक काडलेलो आसा ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा पश्चात तपोवन बक्षाणें मागोवन म्हणटा सोम्या क्रिस्ता दया दाखय आमचेर दया दाखय
क्रिस्ता दया दाखय आमचेर दया दाखय. सुम्या तू एक याजक श्रेष्ठ याजक मेल्किजेदेकाच्या वर्ग असो, पण ह्या श्रेष्ठ याजकाक आमी दडेपटी अकमान केल्लो आसा. मिसाच्या बलिदानान फवत परिवांटली जायनासतना आमचे दिसपट्टे मागण्याचें जिवीत खरेपणी तुका उबारिनासतना आमच्या दिसपट्ट्या याजकी जिवितांत आमी सुकून पडलेले आसा. ह्या मुखांतर तुज्या याजकपणाक आमी कळंक काडलेले आसा. पश्चात्तापवता सुम्या बक्षणे मुगोन म्हणटा हांव. सौम्या दया दाखय आमचेर दया दाखय. सौम्या दया दाखय आमचेर दया दाखय. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळट करून आमची पदकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. महिमा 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 देवा उत्सर्गीन आणि शांती ताच्या इष्टा सोमसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्वद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिवासा तुझ्या दोन वैभवापासून आम्ही तुका वागता. सुमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुरता. सुमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळट कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. घडी बरं डोळे दांबी आमच्या घर संगतीत विशेष करून मागया. देवा आमच्या भोवमोगाळ सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा तुवें एकाने केत्राच्या उजवाडान सगळ्या परसांक तुज्या एकल्या सपुताची वळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी बोबार्तान वळखूंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजे महिमेवंत मुखामळ रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. इजाया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांतले वाचप. उठ परजळत जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर पजळटा. पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्राचेर काळोख. तरी तुजेर सर्वेस्प वयर सरता ताची महिमा तुजेर दिश्ट पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवेच्या पजळाशी. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. सगळे एकठांय जावन तुजेशी येतात.
पयस पयस थावन येता तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडीर बसून हाडटात. हें पळोवन तूं पजळीत जातली. तुजें काळीज उडतलें आनी रुंद जातलें, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वळतली. राष्ट्राची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली. खरी हिंडा हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली. मिदियानाची आनी एफाची तारण करी भांगर आनी दूंब हाडून शेबा थावन सगळीं येतली आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतली. देवाचे उतार हें. देवाचे ओडोपकार. तुझे मुखार सर्वेस पोरा सर पडता सर राष्ट्रा. देवा नीतिवन फैसलाचे देणे तुझ्या रायाक पाट. राय गवर जावन असलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दे. अशें तो तुजे परजेक नितीन सांबाळू. दुबळ्या धाकट्यांक न्याय नितिकार सलोन व्हर. तुझे मुखार सर्वेस पोरा सर पडता सर राष्ट्रा. ताच्या दिसांनी न्याय नीत व्रत दिसा चंद्रे माससर शांती शेकान शेक वाळवू. तो एका दर्यांतावन दुसऱ्या दर्या पर्यंत युफ्रेटीस न्हंयेतावन प्रितुमेचे अंत पर्यंत राजवट चलो. तुझे मुखार सर्वेस पोरा सर पडता सर राष्ट्रा. तुझे मुखार सर्वेस पोरा सर पडता सर राष्ट्रा. सांब पावलोन एपेस घरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. भाव भयणीनो, तुमच्या इता पासत देवान येदी व्हरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसूं येत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावाल म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयच्याय संततीक कळीत करूंक नातलो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरकात्म्या मारिपात भाग्यवन धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. ओस तो गूट सुवार्ते मारिपात जुदेवा सोवे एर जातीची देवाच्या दैजाची सांवारिस्तारां ती तेस आनी एकच कुडीचे सांदे. क्रिस्ता जेजूतय देवान दिल्ल्या बसवण्यांनी ती वांटेली. देवाचे उतार हे. देवाचे ओडोपकार. Alleluia, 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 Alleluia. उदिल्लें तें ताचें नकेत्र आमीन देखले आनी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आमी आयल्या. Alleluia, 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 Alleluia.
सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमच्याही सोबे आसो भगवंत मातेवा परमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या जेजू जुदेय प्रांताच्या बेतलेम शारांत जल्मलो तवळू हेरोदू राजवड चलयतालो जेजू जल्मल्या उपरांत उदय दितावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले जुदेवाचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा उदेल्लें तें ताचें नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हण आयल्या हें आयकून हेरोद राय सगळो गबारलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम तवळ हेरोदेन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगता आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मोचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो तांणी सांगलें जुदेयाच्या बेतलेम शारांत कित्याक प्रवादान अशें बरयलेलें आसा आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेतलेहमा जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं अती बिलकुल ल्हान न्हय कारण तुजे तान उपजतलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टी पडली वेळ घडी तांचे तोंड समजून घेतली उपरांत ताणें तांकां बेतलेमाक धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्यान सोदना करा तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया हांवें वचून ताका नमस्कार करीसय रायाचें उतर आयकून ते बायसून गेले ते दुवा उदेताना तांणी पळयलें नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतालें तें आनी शिगी बाळोक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें तांकां दिसलें नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले ते घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मरये सांगता देखलो आनी सर पडून ताका नमस्कार केलो उपरांत आपली दिरव्याची चिलां उक्तीं करन तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको भांगार दंप आनी रक्ताबळ पूण हेरोदीस हरशीं तांणी फाटीं वचनाये म्हूण देवान तांकां स्वप्नां ताकी दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले देवाचें उतर हे वाकाणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तशेंच भुरग्यानो जेजू जल्मला जेजू बेतलेमांत जल्मला आनी बेतलेमांत जल्मली खबर आमी जाणाव आनी ह्या दिसा आमी ह्या वक्ता ओडदाबाजीक फेस्त 25 तारीखेर आचरण केलें जेजू बेतलेमांत दाविदाच्या शहरांत रायाच्या शहरांत उंड्याच्या घरांत थंयसर जल्मलो जिविताचो उजवाड जावन संवसाराचो राय जावन जिविताचो उंडो जावन तो जल्मलो आनी तो गोरवांच्या गोठ्यान जल्मलो आनी देखून गर्दनाचो गोठो करना ताची सोबाय आमी वर्णिली पण आयच्या सुवार्तेंत आज आमी आयकलें ह्या जेजूच्या आपरगटण्याच्या फेस्ता वेळार आयची सुवार्ता आमी आयकल्ल्या प्रमाणे उदेंतीचे तेग राय तेग ज्योतिश म्हणटा आमी हर एका रावळेरांत रायाच्या रावळेरांत एक ज्योतिश आसता तो आकाश मंडळींत उपसल्लीं थोडी खुणां पळोवना रायाक विवरण दिता आनी राय ह्या प्रमाणे थोडी मांडावळ करता रायाक पडलेल्या स्वप्नाची सविस्तार विवरण दिवचें काम ह्या ज्योतिशांचें जावन आसलें देखून हर एका रावळेरांत एक ज्योतिश आसतालें उदेंतीचे ते राय मेलकियोर बाल्तियोर म्हणटा आमी त्या तेगांची नांवां ह्या तेगा रायांनी आपल्या रावळेरांत आसल्या ज्योतिशा लागीं आकाशार तांकां एक विचित्र रितीचें एक नखेत्र दिश्टेक पडलेल्या विशीं माहिती समजून घेतली आनी ह्या संदर्भार बेतलेहम प्रांतांत जुदेया प्रांतांत बेतलेहम जुदेया प्रांतांत आसलें आतां बेतलेहम पलेस्तिनांत आसा पलेस्तीन इस्रायलान नान तें इस्रायलाच्या भायर पडलां पलेस्तीन देशांत हें बेतलेहम शहर आसा
तवळ जुदेया प्रांतांत आसलें जेरुसलेम जुदेया प्रांताक तवळ येतालें देखून हे जुदेया प्रांतांत बेतलेम शहर आसलें आनी जेरुसलेमान तवळ हेरोद राई राजवडकी चलो नासलो आनी उदेंतीचे नखेत्र थंयसर ह्या जेरुसलेमाच्या रायाक हेरोदेक दिश्टी पडोवंक ना बगर उदेंतीच्या रायांक तें दिश्टीक पडलें आनी ताचो अर्थ समजून तांणी ज्योतिशान तावन घेतलो आनी ज्योतिशा सांगता हे राय बायस सरलें शिमटे नखेत्र एक विचित्र तराचें नखेत्र आनी तें नखेत्र कितें संदेश दिता गे म्हळ्यार संवसारांत एक बलिश्ट राय जल्माला संवसारांत एक बलिश्ट राय जल्माला ताका तुमी मेळोंक वचसय काणी कारपोंक वचसय तो चक्रवर्ती म्हणलें सत देखून हे तेग राय कलत्या काळजान आनी मनान थोड्यो काणयो घेवन भायर सरतात ते ಒಟ್ಟು भायर सरनात एक राय एका प्रांतात तावन आनी एक राय अनेक प्रांतात तावन अनेक राय अनेक प्रांतात तावन भायर सरतात तेग राय कितें पळोवन भायर सरतात नखेत्र पळोवन भायर सरतात नखेत्र आनी सगळे ते वेताना एका जाग्यार ते तिगी राय सांगाता मेळटात तिगी राय सांगाता मेळटात आनी एकामेका विचार करतना पयलो राय दुसरो राय तिसरो राय तिगी राय ते एकत्र नखेत्र पळोवन जल्मल्ल्या त्या रायकू वराक मेळच्याक वेता म्हूण तांकां खात्री मेळटा देखून ते तिगी राय तिगी ज्योतिशांक घेवन आनी कांय सैन्याची तुकडी घेवन ते वेतात आनी वता आसतना ते जुदेया प्रांताक पावतात जुदेया प्रांताक पावले कुडले ते नखेत्र मायाक जाता तांकां दिश्टी पडना तवळ तांकां कन्फ्युजन जाता वाट खंय म्हूण कळना देखून थंयसर जेरुसलेमांत आसलेल्या रायाच्या रावळेराक ते वेतात आनी राय तांकां स्वागत करता हेरोद स्वागत करता उदेंतीचे तेग राय वाटसुरे जावन आयल्यात तांकां कांय इल्लेशें कापी फळार दिवन तो म्हणटा तुमी खंय भायर सरल्यात आनी ते राई सत्यान सांगतात आमकां एक विचित्र आकाशार एक खुणा दिश्टी पडली एक नखेत्र दिश्टी पडलें आनी आमचे ज्योतिश म्हणाले एक राय जल्मला आनी त्या रायाक आमी मेळोंक वचोंक जाय तो बलिश्ट तो श्रेश्ठ तो सत्यवंत देखून ताका आमी मेळोंक वचोंक जाय आनी तो खंय जल्मला तुज्याच प्रांतांत जल्मला तुज्याच प्रांतांत जुदेयाच्या बेतलेम त्या प्रांतांत जल्मला म्हणली खबर आमकां आसा पूण आमकां वाट गुत्तू ना तुका कांय खबर आसा गे म्हणून ते विचारतना हेरोदीन म्हळें म्हाका खबर ना पूण एक काम करा तुमी ते नखेत्र पळयल्ली वेळ घडी खंयची फंद्याची वा मोद्यान्याची तांणी सांगली ती वेळ घडी ताणें समजून घेतली उपरांत ताणें तांकां तुमी बेतलेम वसा तर बेतलेमाक वसा आनी बाळकाची सत्रायन सोदना करा तो मेळटस तुमी फाटीं हांगा येया खंयची वेची वाट फाटीं वेताना म्हाका एक खबर दिया हांवूय ताका वचून मेळसाय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो हांगासर हेरोद राय अशें म्हणना या हांवूय त्या रायाक मेळोंक येता तुमी ते एक जाण आसात तुमचे सांगाता सोवतो हांवूय येता हांवूय ताका मेळटा हांवूय ताका तुमच्या सांगाता काणी करपिता म्हणून हेरोद भायर सरूंक ना कित्याक तो कपटी जावन आसलो तो कोलो जावन आसलो कोलो हत्त कोल्या म्हणलें चिजून ताका तुज्या कोल्याक सांगा वचून कोलो कोण कोलो हेरोद तो चक्रवर्ती रोमी चक्रवर्तीचो गुलाम तो रोमी चक्रवर्तीकी काणीक भेटयतालो आनी लोकांक सांगतालो रोमी चक्रवर्तीक तुमी कांयच तुमी टॅक्स भरनोजो रोमी चक्रवर्ती तुमी विदय जायनोजो म्हणून शिकयतालो तो उलाई पिदाय खेळटालो देखून जेजून म्हणलें तो कोलो त्या कोल्याक सांगा म्हणून जेजून सांगलें त्यात हेरोदीक वड जाल्या उपरांत वय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी हो हेरोदू एक कपटी मनीस आनी कितें केलें तांचे वटून वचोंक ना ताणें म्हळें तुमी ताका सोदना करा उपरांत म्हाका सांगा हांवूय वचून ताका मेळटा म्हळ्यार हांवूय वचून ताका मेळटलो
ताका लगड काडटलो ताका जिवेशी मारतलो म्हणलें मोतीन ताचें आसलें तें ताणें ह्या राया लागीं सांगूंक ना भितर गुप्तीन दवरलें कित्याक तो कोलो जावन आसलो पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हे राई त्या रावळेर तावन भायर सरले गेले आनी सुमार पयस वेताना परतून तें नखेत्र दिश्टी पडलें आनी तें नखेत्राचो पाटलाव घेवन गेले आनी जेजू जल्मल्ल्या त्या सुवातेर आतां जेजू गर्दनाच्या गोट्यान नातुल्लो कित्याक सुरूत जेजू मडी गर्भेस्त जावन येणो येताना छत्रांत जागो मेळोन नातुल्लो कित्याक कानेशमारीक मस्त लोक थंयसर आयिल्ले कानेशमारीक काडूंक म्हणजे नांव दखल करून थंयसर आयिल्ले तवळ पुरा छत्रां भरून जाल्लीं आतां नांव दाखल करन लोक फाटीं गेला छत्रां खाली जाल्यांत देखून तांकां एका घरा सुवात मेळ्ळ्या ती त्या गर्दनाच्या गोट्यान तांव आतां एका घरा ती पावल्यांत एका घरांत ती आसात आनी हे राय त्या घरा गेले आनी घरांत त्या न्हिदलेल्या बाळकाक तांणी नमस्कार केलो पळया आनी कितें तांणी अर्पिल्यो एका रायान भांगर अर्पिलें एका रायान दूंप अर्पिलो आनी एका रायान रक्ताबोळ अर्पिल्यो म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो तीन राय तीन नमुनेच्यो काणयो हांगा अर्पितात आनी हे काणयो अर्पीत त्या फाटल्यान एक संकेत आसा आनी तें जावन आसा संकेत आप परगटणी देवान आपणाकच लोकां मुखार परगटणी करची आपणाचीच परगटणी करची आपणाकच संवसाराक ताणें दाखोवन दिवचें कित्यान तो दाखोवन दिता गॉड इज रिविलींग हिमसेल्फ टू द वर्ल्ड खंयच्या रितीन तो आपणाकच उगडापें करता पयल्यान पयलें तो एक राय हय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू राय म्हणलें फेस्त आमी सद्याकाळच्या निमाण्या आयतारा नोव्हेंबरांत आचरण करता जेजू एक राय आनी ताची राजवटकी सासणाची ताची राजवटकी सासणाक तो एक राय आनी ताचेर राजवटकीपण कसलें तो राय सताचो तो राय नितीचो तो राय शांतीचो तो राय समृद्धेचो देखून महाप्रार्थना म्हणटा ताचें राज्य सताचें नितीचें शांतीचें आनी स्वस्थकायेचें आनी हो राय कितें करता तो राय आपल्या परजे खातीर झुजता परजेक पयलें धाडून सैनाक पयलें धाडून उपरांत निमाण तो वचना म्हाका सगळ्यांच्या फुडें तो वेता झुजोंक सता खातीर निती खातीर झुजोंक तो वेता आपल्या लोकांक वाचोवच्या खातीर तो येता आनी तो शाश्वत राय जावन उरता म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो देखून जेजू एक राय म्हणलें सत हांगा उगडापें जाता आनी रायाची मुस्तायकी रायाची नेसण रायाची पदवी आनी रायाचो संकेत जावन आसा भांगार देखून रावळेरांत राय भांगाराच्या सिंहासनाचेर बसता भांगाराची मुस्तायकी घालता भांगाराचे नग घालता भांगाराचे मोचे घालता भांगाराच्या बशयेंत वाटयेंत जेवता कित्याक रायाचो संकेत ती ग्रिस्तकाय ती पदवी ती वडवीक आनी जेजू जावन आसा राय देखून जेजूक ओ राय उदेंतीचो राय भांगाराची काणी गारपीत आनी म्हणटा तूं आख्ख्या संवसाराचो आख्ख्या जनांक असो राय तूं तुजे बघा दुसरो राय संवसारांत ना वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो 2000 वर्सांत हांव जेजू ह्या संवसारांत आपली राजवटकी चलोवन आसा तो जावन आसा क्रिस्त राय दुसऱ्यान आनी एकलो उदेंतीचो राय जेजूक एक दूंप अर्पिता दूंप आमी जाणाव दूंप आमी बलिदाना वेळार भेटोवचो जेरुजलेमाच्या देवळांत दूंप भेटोवचें बलिदान आसलें जाकारी जुवोवचो बापूय जाकारी दूंप भेटोवचें बलिदान करतलो देवळांत दूंप जावन आसा मनशांनी देवा मदलो एक मध्यस्थ आमी भेटयलेली मागणी दुंपाच्या दुरा बरी वयर सोडून वचोन दीत दूंप जावन आसा आमची मागणी त्या दुंपाच्या दुरा सांगता वयर देवाक अर्पण दितात देखून दूंप जावन आसा संकेत एक याजक असो लोकां लागची मागणी घेवन देवाक त्या दुंपाच्या दुरा बरी भेटोवन दिवचें एक वर्तें देणें आनी तें जावन आसा याजकपणाचें देणें आनी जेजू जावन आसा श्रेश्ठ याजक श्रेश्ठ एब्रेव घरां बरयल्ल्या पत्रांत आमी म्हणटा
जेजू जावन आसा श्रेष्ठ याजक मिल्की सदेकाच्या वर्गासो याजक तूं मिल्की जादेकाच्या वर्गासो याजक तूं ससनाच्या ससनाक याजक तूं मिल्की जादेकाच्या वर्गासो याजक तूं ससनाच्या ससनाक ससनाच्या ससनाक याजक सोमी जेजू क्रिस्त मिल्की जादेकाच्या वर्गासो मिल्की जादेकाक ना आरंभ ना अंत जेजू की ना आरंभ ना अंत खंय तो ना इलो खंय सर गेलो ते कळीत ना सर पदवी आनी महिमा आरंभ आनी अंत तो अल्फा आनी ओमेगा म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो देखून न्हू जेजू एक श्रेष्ठ याजक कित्याक श्रेष्ठ याजक संवसारी याजक लोकां नडलेलीं दानां घेतात देवाक काणी अर्पितात बलिदान अर्पितात पूण जेजू न्हू लोकां नडलेलीं दानां घेवनात जेजू न्हू लोकां नडलेली शेळी जावं दी बकरे जावं दी कोवडे जावं दी घेवनात जेजू न्हू लोक आपणाचेंच बलिदान विधीचेर भेटयलें आपल्याचीच कूड आपणाचेंच रगत ताणें वारयलें आनी आपल्याच्या कुडीचेंच बलिदान भेटयलें आनी देवाक मानता तसली बली ती जाली आनी ताचें बलिदान असो संकेत हर एक मिसाचें बलिदान भेटयतना ताचें मांस आनी रगत आमी सेवता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन देखून तो जावन आसा श्रेष्ठ याजक मिल्की जादेकाच्या वर्गासो देखून ताका दूप भेटयलो आनी हें उगडापण पयलें राय म्हणलें उगडापण दुसरें तो याजक म्हणलें उगडापण तिसरें जावन आसा म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो जेजू एक प्रवादी देखून रक्तांबळ बळ म्हळ्यार एक सुगंध द्रव्य राय हे प्रवाद्याक मागचें प्रवाद्याक तें लावचें तसलें एक सुगंध द्रव्य तें तो अर्पिता तिसरो राय जेजूक अर्पिता आनी म्हणटा तूं एक प्रवाद्याचें काम कितें प्रवाद्याचें काम देवाचें उतर लोकांक कळीत करचें देखून जोर्दान न्हंयत स्नानीक जावंक लागचें स्नान घेवन जेजू कितें करता तुमची पातकी जिणी सांडा बरी खबर सतमाना कित्याक सर्गींचें राज्य लागीं पावलां देवाचें उतर सर्गींच्या राजाची सतां जेजून लोकांक साद्या रितीन कळीत केली आनी लोकांचो देवाचो संदेश लोकांक कळीत केलो आनी लोकांक देवा सरसी पाटी हाडचें काम केलें एका प्रवाद्याचें देखून तो म्हणलो हांव आयला पातक्यांक आपोवपाक येवं तांगनी प्रवाद्याचें काम पातकी लोकांचें मन परिवर्तन करचें आनी त्या पातकी लोकांक देवातान पयस गेल्ल्या लोकांक देवा सवय पाटी हाडचें काम एका प्रवाद्याचें दुसरें प्रवाद्याचें काम सता खातीर झुजचें निती खातीर झुजचें कपटीपण खंडन करचें खोटेपण खंडन करचें अनितीचें खंडन करचें तें जावन आसा काम प्रवाद्याचें देखून स्नानीक जुवांव कितें करता तो एक प्रवादी ताणें कितें केलें ताणें हेरोदरायाचें कपटीपण खंडन केलें हेरोदरायाचें पातक ताणें उखलून दाखयलें आनी हेरोदराया विरोध तो रावलो सता खातीर ताका मरणाची शिक्षा फावो आसा म्हूण जाणा आसुनी सतत तो पाटी सरलो ना आनी हें प्रवादपणाचें काम आनी जेजू एक प्रवादी फरिजेवांच्या कमिरे विशान फरिजेवांच्या कपटीपणा विशान शास्त्रांच्या कमिरे विशान शास्त्रांच्या कपटीपणा विशान श्रेष्ठ याजकांच्या आनी याजकी वर्गाच्या कपटपणा विशान ताणें सगळ्या लोकांक कळीत केलें आनी त्या शास्त्रांचें सदस्यवांचें तशेंच फरिजेवांचें आनी श्रेष्ठ याजकाचें कपटीपण खंडन केलें आनी अनिती विरोध तो झुजलो देखून ताका कुर्साचें मरण फावो जालें जर तर ताणें ते विरोध करनातलें जाल्यार सदुसेवांक फरिजेवांक शास्त्र्यां विरोध रावूं नातलो जाल्यार श्रेष्ठ याजका विरोध याजकी वर्गाच्या विरोध उलयनातलो जाल्यार तांचें कपटीपण तांचें अनितपण खंडन करिनातलें जाल्यार जेजू मरतो ना जेजू कुर्साचें मरण फावो जातें ना कित्याक तो सता खातीर झुजलो निती खातीर झुजलो देखून ताका कस्त कुर्साचें नालिसायाचें मरण फावो जालें प्रवाद्याक तें सरी जाल्लें देखून जेजू म्हणटा प्रवाद्याच्या रक्ताक तुमचे मलगडे कारण देखून तुमचे पुर्वज प्रवाद्याच्या रक्ताक साक्षी म्हूण तुमी दाखोवन दितात म्हणालो जेजू कित्याक प्रवाद्याक खंय गेल्यार स्थानमान मेळटा जाल्यार आपल्या मायंगावाक मेळोंक ना म्हणलें सत जेजू हांगा उगडापें करतना आपूण एक प्रवादी म्हूण तो दाखोवन दिता प्रवादी कित्याक सता खातीर झुजचो प्रवादी वय म्हज्या मोगाच्या बाबणी देखून हो तिसरो राय ताका तो रक्तबोळ समर्पिता वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हो आज संदेश सर्वेस्पूर देव सोम्याक
सगळ्या लोकांक एक राय एक याजक आनी एक प्रवादी म्हूण उगडापें करतना आमकां कितें संदेश दिता आमकां संदेश दिता जेजूच्या रायपणांत आमी वांटेली देखून सांत पेद्रो म्हणटा आमी सोम्याची परसा एक रायाळ परसा आमी एक याजकी राज्यकुळ आमी श्रेष्ठ आमी आमच्या सोम्याची रायाळ परसा कित्याक आमी ताच्या रायाची परसा देखून आमी रायाळ परसा आनी याजकी राज्यकुळ म्हणटा सांत पेद्रो ताच्या पत्रांत वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याच्या रायपणांत आमी वांटेली देखून आमी आमच्या संवसार जिवितांत एक बापूय जावन एक आवय जावन आमचें रायपण चलोवंक आसा आमचे ताब्यान दिल्ल्या भुरग्यांची जतन करूंक आसा तांची देखभाल करूंक आसा तांकां निर्दिश्ट एक पावंडा पावोवंक आसा ती जबाबदारी हर एकल्या आवय बापायंची जबाबदारी घेतिल्ल्या व्यक्तींची जावं पुरो तो एक याजक जावं पुरो तो एक धर्मबाईन जावं पुरो तो एक मेस्त्री जावं पुरो तो एक राजकारबारी जावं पुरो तो एक शिक्षक जावं पुरो खंयचेय काम येयली जावं पुरो खंयच्याय क्षेत्रांत तो वावुरता त्या जाग्यार एक राय जावन ताणें आपल्या ताब्यान दिल्ल्या सगळ्या लोकांची जतन करूंक आसा दुसऱ्यान तो एक प्रवादी आमी सता खातीर झुजोवंक आसा निती खातीर झुजोवंक आसा भियान उगत बसचें न्ही सता खातीर आपणाचो जीव दिवंक तयार आसा जाल्यार पाटी सुपर सरोंक नजो देखून जेजू म्हणटा नांगरा हात धरून पाटी पळयता तो सर्गीच्या राज्याक योग्य न्ही देखून आमी हर एकल्यांनी नांगरा हात धरून पाटी पळयतले प्रवादी जावंक नजो पगार फुडें वेतले प्रवादी जावंक जाय म्हणलें सत संवसारांत जायते अनीत आसा अनीत आसतना अनीत विरोध उस्तले जायते जाणां आसात तांकां पाठिंबो दिवचें काम पाठिंबो दिवचें प्रवादी आमी जावंक जाय तिसरें आमी याजकी वर्गाचे जेजू आमचो श्रेश्ठ याजक आमी याजक दिसपट्टी आमची मागणी आमच्या घरच्या आल्तारी मुखार सकाळींची सांजेची दनपाराची मागणी निरंतर देवाक उबारूंक जाय भेटोवंक जाय जेजू पळय तवळ तवळ मागणी करूंक गेलो एकांत आसतना खावचें बगतना निराशी जाताना बेजाऱ्यांत आसतना खंती दुखी नासतना कांय रितीची पिडा कांय येताना दूख बगताना तो धांवतालो दोंगरार धांवतालो एकसुर सुवातेर दिंबेर पडटालो बापा लागीं मागतालो तो याजक म्हूण दाखोवन दितालो मागणी उबारतालो आनी देवाची सगत मागण्या रुपान जोड घेतालो म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आमी तशेंच अल्तारी मुखार सक्रामेता मुखार आमच्या दिसपट्ट्या घरच्या अल्तारी मुखार दिंबी घालून मागून सर्वेस्पराची मजत आमी मागोवंक जाय जोड घेवंक जाय आनी दिसपट्ट्या जिवितांत याजकी आनी प्रवादपणाची मिसांव धैर्यान जिवंक आमी पेसाडूंक जाय वावरूंक जाय ते मागण्या मुखांतर साध्य देखून जे कितें देवा आनी मनशा मदलो संबंद मागण्या मुखांतर जोड घेता थंय आमी हर एकल्यांनी याजकपणाची मिसांव म्हूण तें घेवन आमी तें करूंक आसा देखून हांवें ह्या संवसारांत एक याजक एक प्रवादी आनी एक राय जावन जिवंक जाय म्हणलें सत उगडापें करतना आयच्या दिसा एक निर्धार करया जी कितें सुमी राय सुमी याजक आनी प्रवादी तसो पाटलो केल्लो तसो हांव एक राय एक प्रवादी आनी एक याजक जावन ताका साक्षी जावंक सुमी आमकां आदार करपा दिवन दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन आमी उबी रावया तरी एका देवा तें आसूं लांबसो बाबा तूं सारया सगळीं सांगाता आमी म्हणया सतमंता देवाक सर्वद्वेदारा बापा सर्गांनी भितर विचार असणाराक जेजू क्रिस्ताक तेजे क्लेस्पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्या हरवी करपे संभवलो हांव गर्मरियेंतान जल्मलो 5 वर्गांनी कोसुसले ताका कुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो सर्गार सोडलो सर्वदेदा देवा बचाव उजव्या बसला थंय तांची मेल्ल्यान बेर्सिकर घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कतुली पुयसबे भक्तां सोयतात पत्काचे मुक्षणे कुडीचें जिवानपण सस्नाचें जिवीत आमेन मगळ भाव भयणीनो तरी एका देवाथंय आमी उसारलेलो भावार्थ ह्या भावार्थान आमची मागणी सर्वेस्परा समोर आमी दवरया आमच्या संवसारी जिवितांत याजकपणाचें रायपणाचें आनी प्रवादपणाचें मिसांव ह्या अर्थपणी करूंक तूं आमकां सकत आनी कृपा दिवन दी म्हण आमी मागया बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी जेजू सर्गा संसाराचो स्वामी आनी सडवणदार म्हणलें सत परगट करूंक आनी स्वामीच्या मौल्या प्रमाणे देखी पिरीत जिणी जियो कृपा दी म्हूण आमी मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या देशाच्या सर मुखेल्यांनी उदेंतीच्या जाणट्या व्यक्ती बरी तांची तालेंतां अधिकार आनी दनदिरवें लोकांच्या बरेपणा खातीर शाणेपणान वापरूंक
आनी राष्ट्राच्या उदरगते खातीर वावरूंक प्रेरण दी म्हूण आमी मागतां. बापा आमचे मागणे ऐक. धर्मा खातीर एकामेका झगडून समाजांत आसलेलें शांत समाधान नाश करच्या आयच्या संवसारांत जेजूचो जल्म सर्व समार्थींच्या आनी जनांगाच्या लोकां मदें एकवटून शांतीचो समाधानाचो उजवाड पावोवंक आदार जावं म्हूण आमी मागतां. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या कुटुंबांनी आसच्या सर्व प्रायवंतांक आनी पिडेस्त भावां भयणींक आनी प्रत्येक रितीन कोरोना पिडे वरवीं कश्टतल्या सर्व लोकांक तुजी गूण करच्या दैवीक शक्तीन आनी तुज्या अपरिमीत मोगान बरो म्हूण आमी मागतां. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या सर्व युवजनांनी आनी भुरग्यांनी जिविताची मौल्यां जिणयेंत रुतां करून तांचे देखे बेरीत जिणये मुखांत जेजू सोडवणदार म्हणलें परगट करूंक आदार दी म्हूण आमी मागतां. बापा आमचे मागणे ऐक. या पवित्र जेवणांत भाग घेवच्या आमी सर्वांनी मोगाच्या सेवेच्या आनी निस्वार्थपणाच्या शेगुणांनी आमची जिणी बांदून हाडूंक आनी जेजूस आमचो सोडवणदार म्हणलें सत आमच्या बऱ्या जिणये मुखांत पासारूंक तुज्या सक्तेन बरो म्हूण आमी मागतां. बापा आमचे मागणे ऐक. मागतां आमी आमच्या पात्रून संता मरिपात जूद देव मरिपात मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी अर्गां दिता आसतना हांगासर येवच्या सर भक्तिकांक यात्रिकांक तसो पात्रून सांग तांकां आदार दिवन दी आनी तांची तांच्या बेसांवान तो बरोवन दी आनी तांणी मागिल्लें आशेलें पात्र स्वता मरिपात सगळ्यांकी लाभोवन दी म्हणून आमी मागतां. बापा आमचे मागणे ऐक. हे माध्यम मुखांत मिसाचें बलिदान भेटयता सर भाव भयणी खातीर विशेष करून मागतना हर एकल्या कुडी आत्म्याची सकत सर्वेस्पर्धी फोव करून दी. सर्गी जबू मोगाळ बापा तुज्या पुता संवसारी धाडून तो राय तो प्रवादी तो याजक म्हूण तुवें संवसारा उगडापें केलें. त्या सत पुताचे पाटलावदार जाल्ले आमी आमच्या संवसारी जिवितांत खरो राय खरो याजक आनी खरो प्रवादी सावन जिवन तुज्या पुताक साक्षी दिवंक आमकां फोव कर म्हूण आमी मागतां. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्विस प्रजस तुम्ही तो उदारपणा देताना तुम्ही त्यांना शासनाच्या हाड्या काळी मोगाची बाळका जेजू खऱ्या अर्पे सगळी जिणी आमची दुर्बळ कावडे आसानी दो आमकां बरी उस्त्यारी बडवे गायता तांचे भोवती वियोलांनी विण्यद्वारी अर्पिया समर्पिया ही जिणी आमची अर्पिया समर्पिया ही जिणी आमची. म्हज्या भाव भयणींनो म्हज्यानी तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देव बाप्पा मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे नेहमी आमच्या नित्य पवित्रच्या देवा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्व पदवेदा देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा आज आमी तुका भेटोवंक बंगार दुंपू आनी गंधरास घेवन येवंक नाव बगार गोवाचो उंडो आनी दाखांचो वायन ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी बाबातान वळखता ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणाक घेता. तर ताचे पवित्र सभेच्या ह्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आमची काळजा उबारुया. आमी ते सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
वयशामी करो पावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूं फावो हो काय दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्यासो आयच्या दिसा जेजू वरवी तुझे सोडवण्याचे शास्त्रीक योजन तुवें उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें अनंत पूत तुजो आई आमच्या विनाशी सैमा दिसती पडलो ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्वराचे नावी येता काकाज ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय मगाळ भावांनो भयणीनो बो पवित्र घडी आमी संभ्रमता हे संदर्भात बियर पडया आमचे सगळ्यांची वीत समयाक समर्पण दिवया एक राय सावन प्रवादी सावन ह्या सग सावन ह्या संवसारीची वितांत देवाचे कुशे कालमचे पैण करूंक समी आमकां आदार करपा दिवन दिवून ह्या कुडी रक्ताची ससाई मागया बापा करूस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सरी तुझ्या पवित्रात्म्यात धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासूंक तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची तेच पुरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनीक कराराचें रगत पदकाचें बक्षाणें मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बवट तसो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो मी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविता सोडून आनी सोडूनेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक ह्या प्रितमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करे फ्रांसीस आमच्या बापा सैबा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदूर मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूळट करे तांकां तुजी स्थगती दंतलेल्या समेस्तान
तुजें परसडीत मुखाबळ पळोवंक फोबो करे आम्हा समेस्तांची दये कर म्हण आमी मागता आमकां मरे देवाच्या माये संगती तिसपती बागेवं झुजे बागेवं तो धर्मदूता बागेवं जुतात दे मरे सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटवती तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोबो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुडोंदराची आजना मतीन दवरना सुम्याच्या काळजा सारखे करे राय करे प्रवादी करे याजक जावंक सुमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हूण बापाचो आशिर्वाद मागून सुमयेन शिकलेले मागणे सांगाता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे असलेले आमची दाव तशी आमची पदकां मागोस आनी आमकां ताळ्या ताळो दिनाका पुरवायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली पिडेशड्यांतली आमकां निवार देखुणी जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून राज जेजू क्रिस्त जेणे भरोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय कित्या रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या बदकांचेर न्हय पूण तुज्या भविश्य सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमच्या सोबे आसो माय मग सुगुट जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया क्रिस्ताची शांती. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. सगळी ती बिगल्या हांगा पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी आमा समेस्ताच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्ली हेच्या तेग रायांनी देवान उगडापें केल्ल्या प्रमाणे तो एक राई तो याजक आनी तो प्रवादी म्हूण उगडापें केल्ली आनी आमी ताच्या पाटलावदार ताच्या काळजा सारके खरे याजक खरे प्रवादी आनी खरो राई जावंक उलो दिता ती शेळीचे जेवणाका पयलेली आमी सर्व सहभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका होवना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली क्रिस्तची कुडरगत म्हाका ससनाच्या जिविता सांबाळूं आमेन. मगळ बाबडीनो क्रिस्त प्रसाद वेळ वो सुमयेचें मास उंड्या रुपी सेवंक आमकां 7 दिनां तरी आत्मीक रुपान सुमया घेवचो सुमयाक आमचो करून घेवचो प्रयत्न करया भद्रेग सुकुमगारां बी सेव्या. स्वागत तुका जीवित नंद
आमच्या काळजा जेजू तुये हाती स्वागत तुका जिवीत नंदन करूंक तुये आमच्या मोगाळ गाया प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या भोवमोगाळ बापा विद्वाना परी आज आमी जेजू बाळकाक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी जिव्या बाबरतान त्यास जेजूक उंड्या वायनाच्या रुपान वळखला आमचे भितर घेवन वेंगेल्या आणि आमचे सकाळचा ताका भेटयल्यांत तेच परी जिविताच्या सगळ्या गडितांनी आमची बाबरताची नदर जेजूचेर आसूं मोगन ताचो पाटलाव करून ताची वाट आमच्या अक्रिस्ती भाव भयणींकी आमी दाखोवं शकी एक दे सगळी आमी सरगार ताच्या परजळान सुकेस्त जावन तुका दिन वासूंक फावो त्यास जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मगळ भावनो भयणीनो तुमकां समेस्तांक बागी संतोष बरीत सुम्या जेजूच्या आप्परकंडेच्या फेस्ताची शुभाशय पाठयता बरें फेस्त मागता तशेंच तुमकां समेस्तांक नवें वर्स मागता आयची जानेवारीची 2 तारीख तुमकां समेस्तांक हे संदर्भार नवें वर्स मागता आसतना ह्या वर्सा तुमकां समृद्धी सुख संतोष सदांच फावो जावं दी बऱ्या भलायकेन तुमकां सदांच स्वामी जेजू क्रिस्त सांबाळूं दी म्हूण म्हज्या मागणी तुमच्या खातीर जावन आसा. देव बरें करूं म्हणटा प्रते रितीन आयच्या देवस्तुतीन वांटेले जाल्ल्या समेस्तांक बाबस्ट्यांनी बाबरब्यान संगीत करून बाबरताची मागणी वाचून आमकां कुमोक केला आदार दिला तशेंच भयण विलमान बाबाची किर्तन गायलां सिस्टर फ्लोरिनान वासो वाचूंक तशेंच जॉयसनान वासो वाचूंक मिसाची मांडवळ करूंक कुमोक केल्या बाबरबायचें संगीत दिवन आमच्या सुशानान आमकां आदार दिला. सुशांत मोरस तुजो उपकार बावडटा तुका दिनवास पटयता देवाची आशिर्वादा मागता. ही मिसाचें बलिदान तुमी पळय सई म्हणून वर्त्या उमेदीन तें माध्यम मुखांतर प्रसार करतात दिव्यवाणी लाईव्ह यूट्यूब चॅनल तसो प्रबंधक मनेस्त विनोद गांगुळ्ळी पूत अविनाश आनी अनुपम गांगुळ्ळी तांचोय मनपूर्वक उपकार बावडटा देवाची भरपूर आशिर्वाद तांचेर मागता. मग अशा भावना भयणीनो आमी तुमच्या खातीर सदांच मागता तुमी आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. सोम्याचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. 7 दीस जाल्ली बी गेलया नंतर आमी उबी रावया. सोम्याचो आशिर्वाद भक्तीन ह्या संदर्भार आमी सोडून घेवया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं देवान तुमकां काळोखांतल्या आपल्या विचित्र उजवाडाक आपयलां तो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तुमची काळजां बाबरतान बरवशान आनी प्रती मोगान तीर करूं. आमेन. काळोखान बुडलोलो संवसार आज जेजू क्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवाडायता. तुम्ही विश्वासांत ताचो पाटलाव करतात तर तुमच्या भाव भयणी तुमी उजवाड जावच्याक तसो तुमचें क्रिस्त जिवीत परजळीत करूं. आमेन. नेकेत्राच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजूक उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोशान वळखलो तशेंच हे संवसारी पैन समतस तो तुमकां रूप पळोवंक मेळ्ळो. आमेन. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार तिचे आमी चमकोन गोऱ्या रस्त्यांनी वाडता प्रेमाची भेट करू रायाची. दाराबोवा सल्यांच्या वर्सा पायेन परजळच्या वाडटा कैवन आमकां पाटपाट कसची त्या सर्गेच्या हाडला मोला देखभांगा
गाडी जाऊन रायाक म्हज्या दुर्बळताय ताचो शेषरान वारला मोगन आमच्या ये मोजा समजऱ्यांच्या वर्सा बायेन पोरजळच्या वाडटा कैवान आमकां पांय पडका सर्गीच्या मोगाळ पुत्रा सोवेन अवघार मोरी आशीर्वादी आमकां भगीन कृष्णाचे गुरुविने आमचे देवा आमच्या स्मरणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.